ऑफिसान येयनूच तेक मातशें कामाचें पावोवपा गेलें. हिंगा फातर्डास तेंगे शॉप. किशें आहाय? गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. आवाज बरें. आनी मिसेसान बायलें ब्रेकफास्ट बा केलो आनी हें थंय लागड हो ड्रेस न्ही रेडीमेड तो म्हणटली हांव रेडीमेड घात गाय म्हूण. रेडीमेड हांव पयलीं घायनासलें कित्याक म्हाका घेवपा जायनासलें. चोयता हांव दुसरें आनी म्हणटालें म्हाकाय बी रेडीमेड जाय म्हूण, पूण जायनासलें म्हाका कडेन. आनी आतां हांव घालतां पूण चड तेशें करून व्हडलेशें न्ही, सिंपल म्हगेलें. चोय हो ड्रेस न्ही हें आख्खें फूल हें नेट दिसती पडटा, हें आख्खो फूल मॅटेरियल आहलोलें आनी हें कॉलर न्हू तेंगे मातशें बरें येवना. सो आनी हो म्हाका कालो बरो दिसत म्हूण हांवें कितें केलें आनी फाटल्यान चोय फाटल्यानूय बी फूल आहलोलें. सो हांवें फाटल्यानूय बी हिंगा ही लेस घायल्या आनी ही लेस सगळें हांवें घायलां, हांवें केलां हें पळोवंत. आनी हो ड्रेस घाल म्हणटरी म्हणजे बरो डिफरंट लूक येता. चोय ओके दिसून दाखयता तुमकां. घोडी मुगे फ्युचराक तुमकां बरें पडटलें. आतां घोडी हांव तुमकां दाखयतां. आतां हांव मातशें मिडल एज आहा, मागीर घोडी म्हाका जावपा ना एशें करून एश आलपा तेश आलपा जावपा ना न्ही. आनी लॉजूय दिसतली मागीर. आतां ओके दिसतें घालया म्हणें. चोय आनी जोण एकलो स्टिचींग कोत्ता न्ही तेका मिशीन आहल्यार आनी कितू बरें इल्लीशी तरी आपल्या इल्लीशी तरी नॉलेज आहा न्हू जाल्यार बरें. तुगे केन्ना तुज्यान कोण तुका हें करपा जाता. हांव कोणाकूय दाखयतां, म्हाका प्रॉब्लेम ना, कोणू वयर सरो, पूण बिजी आसता तेदोन दाखयना. आनी हांव सामको व्हडलो एश टेलर न्हू, पूण मुगे हेच्यान जें कितें हांव अर्न कोत्ता तें मुगे बाये आनी हजबंड मिन्स एटलिस्ट मुगे हेजी तरी सुड्डोता एक्सपेंडिचर. ओके तेका लागून. आनी जण एकल्यान इल्लेशें तरी आपल्या टेलरींग केल्यार बरें. हांव टेलर जावन तुमकां सांगोतां कित्याक टेलरिंगानू बरी कास्तीक आहा शिंवपा हें आहा आनी मागीर रेटूय बी मागीर थोड्यां जाता न्ही तेका लागून. सो मुगे टिप्स तुमकां जण एकलो शिंवलो न्हू जाल्यार बरें, मागीर फ्युचराक तुमकां बरें पडटा. आतां मुगे बाय चोय तें इल्लें म्हजे बगलें कितें तरी कोत्ता. मामा आपूण फ्लावर्स कट कोत्ता म्हणटा. 5 years आसतना तें लागलोलें मामा फ्लावर्स कट कोत्ता. आनी तेका न्ही कितें म्हाका हेल्प केलें न्ही सो तेका रिवॉर्ड जाय आहलो. आनी तें बी जालें कितें बारीकशें एक चिप्स जावं चॉकलेट. केन्ना किंडर जॉय मागोता तें म्हाकोडे, बेलपुरी मागोता म्हणजे आपूण हेल्प केलो तेका तो रिवॉर्ड. पूण एटलिस्ट तें म्हाका हेल्प करपा येता न्ही, हें मुगे व्हडलें रिवॉर्ड म्हाका. ओके थोडीशीं दोन उतरां मुगेलीं बरें मागीर मेळटा. आतां मातशें चेंजूय करपा वयता कित्याक आय थिंक कोणा सांगिलां मातशें मुगे काम करपा येता जाल्यार यो म्हूण. चोयतां मागीर चेंज करपा मेळपा ना न्ही आनी मागीर शिंवपा बसोतां. ओके मागीर मेळटा. ड्रेस आयज बेगीनूच चेंज केलो आनी एक ड्रेस इनकम्प्लीट आहलो मुगेलो तो कंप्लीट केलो. सॅटरडे हें केल्लो आनी काल हांव बसलो ना मिशिनाचेर. टायर्ड एसो जालें आनी संडे न्हू मिशिनाचेर बसूं दिसना, कितें करूंक दिसना. सामको आख्खे विकान टायर्ड जाताय न्ही. सो संडे रेस्ट जाय दिसोता, खंय वोसों जाय दिसोता. आनी आतां तो कंप्लीट केलो आनी आतां आनी एक कट केला तो शिंवता. लायफ हिंगाच रांदपाचें, तिजान करपाचें, शिंवपाचें. लायफ हिंगाच घरांकूच केन्ना भायर सोता. आनी तिजान मातशें हें जालें तुमकां उलयता तिजान मातशें भायर पोळें. ओके हो व्लॉग हिंगा एंड कोत्ता. मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. बाय. थँक यू. गॉड ब्लेस यू ऑल. मोग आसूं. ओके.